like, subscribe and get notified. Concerned citizens of Pernem, especially Sanjay Bade, alleged that MVR was a son-in-law of the BJP government and hence no action was taken against him. Signatory Suraj Kambali said that the government is out to finish the government treasury. Dipesh Naik demanded that action be taken against MVR and government engineers who were supervising the NH66 work. The fourth signatory is Sitesh Mo. They also questioned why the highway work was not given to Pernem contractors. ताबडतोब FIR जावपाक जाय आनी तेंचे कडेन हांगा पोलीस स्टेशनाचेर हाडून तांकां विचारपाक जाय की हे जे आमी तुमकां जे पयशे दिल्लेले आहा गोंयकारांचे पयशे दिल्लेले आसा एक तुमी कित्याक लागून कित्याक करता हांव परत रिपीट करता की पेडणेच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक पेडणेच्या आमचे तुळशी बांदतात पेडणेचे भाव आमचे कॉन्ट्रॅक्ट गोंयान जे घेतात ते इतले बरें काम करतात हांव गोंयचे सीएमाक सांगता पेडणेच्या लोकांक काम दियात खरोखरच आमचें नांव तरी दवरतले हे MVR कंपनी जोडटले खातले आनी वयतले आयज तुमी पळयात MVR कंपनी गोंयान काम घेवन खंय खंय तेंच्यांनी आयज स्वता रियल इस्टेट स्टार्ट केलेली आसा तेंचें लक्ष हे कामाचेर जे पयशे मेळटात 4 पटींनी पयशे सुबेज दिल्लेले आहा जे एबाव दिल्लेले आसा कित्याक लागून दिल्लेले आहा बरें जर काम जर करिना जाल्यार तांकां तुमी आज पासून कित्याक लागून पोसता हो जावूय आसा BJPचो तेजेर एकदम कडकली कडक शिक्षा जावपाक जाय त्याच्या पयलीं संजय तू हे दिल्लेली कंप्लेंट दिल्लेली तेंचेर तेचे कितें जाला अरे पेडण्या पोलीस भावा म्हज्या आनी पेडण्या पोलीस स्टेशनाचे पोलीस इंचार्ज जे आसा ते गोंयचे सीएमाचे तालाचेर नासता कित्याक लागून तेंच्यांनी ते आमचे भाव जे आहा PIचेर हांव हे करिना PIचेर कोणाचे तरी गोंयचे सीएमाचो हे पडटा कित्याक लागून गोंयचे सीएम हांव डिमांड करता गोंयच्या सीएमाक हेच्या गोंयच्या जनते कडेन आनी गोंयच्या जे आमचे BJPचे सरकारचे कोण पळयता तांकां डिमांड करता हो गोंयचो सीएमाक हांगासून तुमी रिप्लेस करा ताका काडात तुमी हो गोंयचो सीएम हांगा उपकार ना कित्याक गोंय हे लुटून खावन वयतलो गोंया बद्दल हेच्या 2 वर्सां आमी कंप्लेनां केल्या हेच्या व्हिडिओ काडले सगळे काडले पूण ते सरकार अजून कित्याक सुदरना सरकार तुजेर एक्शन कित्याक घेयना हेचें कारण कितें फक्त सरकाराक जाय फक्त पयशे म्हणजे गोंयची तिजोरी खबर करपाची ही आमच्या मुख्यमंत्र्याचे म्हाका दिसता विचार आसात म्हणून तो हे हेचेर एक्शन घेयना बारीक पयशे आमी आतां मायनींग सिरीज करून येयले मणी जेन्ना मायनींग जेन्ना 2000-3000 खोल जेन्ना मायन वयता ती कशी करतात तर स्टेप बाय स्टेप करतात तर आयज हो रस्तो हांगासून आमकां दिसता तेंच्यांनी घेवन सुळो कसो कटींग केला आनी ताका स्टेप बाय स्टेप घेवन तर केल्यार रिटर्नींग होल बांदपाची गरज नासली आनी जो हो विनागर रस्त्याक जो आमचो गोंयचो पयसो वयता तो वयचो नासलो जमीन ना मरे खंय तशें करपाक तेंचे कडेन जमीन ना खंय जमीन आसा तेजेरूच करूयात आतां रस्तो केला तो जमनी शिवाय केला उदकान केला रस्तो की सोमवार केला जे जमनीरूच केला न्हू तेन्ना घेता तेजेन स्टेप बाय मेजून घेवलो इंजिनियर हे आटळेक कसले तर हे तांकां खबर ना बाबा रस्तो कितलो मिटर जावंक जावो ताका कितली सायड सोडूंक जाय ताका कशें माती काडूंक जाय ही ताका कळना जाल्यार कसले इंजिनियर जाले टायम आसा म्हणून कॉलेज जर जालें जाल्यार आमचे पयशे उदकांक गेले हांव सरकारा कडेन मागता की बाबा हाजो तुमी कितें काय शोध काडात नाजाल्यार जे पळय कोण इंजिनियर ते अपॉयंट केल्यात तांची कारवाई करात तांकां बडजाफ करात नाजाल्यार ते सगळीं कामां लायटली घेतात पळयात तुमी सगळे कडेन कितें काय म्हळ्यार अंधाधुंदी कारभार हांवें म्हणटात एक हिंदीन एक म्हण आसा कळ्ळो का अंधेर नगरी आनी चौपट राजा अशी ही गोंयची गत जाल्या हो जो पळय राजा आसा पळय न्ही ताका पडिल्लेंच ना तो कितें काय म्हळ्यार म्हणटा तुमी लुटात फुटात कितें करात पूण म्हज्या वोल्तान हाडून घालात ही परिस्थिती गोंयाक आहा आनी ही परिस्थिती जी आहा ती भयंकर जातली हाजें स्वरूप आहा पळय न्ही गोंय तर आमच्या हातींतल्यान गेलेंच जमनी वतात आतां कितें काय म्हळ्यार नोकऱ्यो गेल्यो धंदे गेले सगळे गेले आनी बेकार कितें काय म्हळ्यार आमी गोंयकार पडल्यात. Watch on Herald TV.